लास्ट जुलयान ती बुडलोली इन द मंथ ऑफ जुलय. ती तेन्ना आमकां एम पी डीन तशेंच डिप्युटी कोण संकवलकर कलेक्टर ताणें आमकां मारून भायर घातलेले की ती वेसल सॅल्वेज करपाक जाय म्हणून. थंय एक वर्स जालें ते वेसलाक आजून पासून डिप्युटी कलेक्टर येवं ना, मामलेदारू येवं ना, एम पी डीकूय काय पडलेले ना. आज एक नॅशनल डिजास्टर म्हणलेलो जाता हो, न्हय फकत वास्को पूण आख्खे गोंयान, कित्याक ती ऑयल भायर सरत आसा. तेच भाशेन आयज तीच हालत वेस्ट इंडियेची जाल्ली आसा. तुम्ही पहिला आसतले ड्राय डॉक सारखो टिल्ट झाला ना, म्हण एम पी डीकूय पडलेले ना, ना म्हण गोंयच्या सरकाराकूय पडलेले. आयज हो ड्राय डॉक लिस्ट जाल्लो आहा, तुम्ही उदक भरलेल्या. हो स्टेट डिजास्टर न्हू, हो नॅशनल डिजास्टर जो जावं शकता. सायडीक एक क्वीन आसा आनी आतां पावसाचो सिजन, ते हितून कितें जावपाक शकता. जर तो लिस्ट जावन सोबत जर त्या सिपाक मारलो ऑयल भायर पडली जाल्यार सगळे अख्ख्या हेका जावंक शकता, गोंयान स्प्लीट जावंक शकता, अशे तरेचो हो डिजास्टर जावंक शकता. आमी म्हणटा हे ऑयली खातीर व्हडले डिजास्टर जातले, खूब अख्ख्या गोंयाक निश्चे पिड्यार जातले. जाल्यार हे आमच्या सरकारान, म्हाका हांव चड करून एम पी डीक सांगूंक सोदतां, हे एम पी डीन लक्ष घालपाचें. हे एम पी डीचें काम आसा, एम पी डीचो पोर्ट आसा आनी एम पी डीक पयलो रायट आसा. ह्या शिपाचेर जावं हे शिपाचे कोण आसा, जे मॅनेजमेंट आसा, तांकां धरून हे शिपाचे बेगींतले बेगीन जावं ती ऑयल आसा जावं आनी कितें आसा ते बेगींतले बेगीन तेमी तेजेर कितें तरी तोडगो काडचो जावं कितें तरी हें करचें. तशेंच आयज आमची ही वेस्ट इंडिया वर्करांची देड वर्स जाली अशी हालत जालेली आसा. जसो जो डॉक आनी जी शीप स्क्रॅप जालेलें आसा त्या भशेन आमी जे भशेन हाडटे घडटा तेय आमी स्क्रॅप जालेले आसा. जावं आमच्या फायनान्स वाटेन, जावं आमच्या फॅमिली वाटेन. आयज भुरग्यांची ॲडमिशन आहा, आमकां भुरग्यांचें ॲडमिशन करपाक आतां पयशे ना आमचे कडेन. आमकां बँकेची लॅटरां येत आसा, बँक आमकां सतयत आसा, हॅरेसमेंट करीत आसा. आमकां कोर्टासून लॅटर येयलेलें आसा, म्हाका आल्या कोर्टासून लॅटर येयलेलें आसा, फायनल लॅटर येयलेलें आसा. आतां कितें करपाचें कांय कळना. मनोहरभाई परिकरा कडेन आमच्या सी एमा कडेन पासून मेळ्ळें आनी तेणें सांगलां आमकां, आपूण तुमच्या चॅरमॅना कडेन उलयता, एम पी डी चॅरमॅना कडेन उलयता आनी जाता तितले बेगीन हांव तुमचो प्रॉब्लम सॉल्व करता म्हणून. हांव तेका एक रिक्वेस्ट करतां, हें जर काम करतलो जाल्यार इच्छाशक्ती परिकरा कडेन आसा आनी परिकरूच आमचे प्रॉब्लम सॉल्व करूंक शकता. सुमार वर्स जाले वेस्टर्न इंडिया शिपयार्ड बंद आसा. कंपनी खंय लॉसान म्हूण बंद पडल्या म्हूण सुत्रां सांगतात. सेटलमेंट करिनासतना काडले म्हूण तेन्ना सावन 350 कामगार थंय अजून धरण्यांक बसल्यात. ऑयलीन भरिल्लो फ्लोटिंग ड्राय डॉक दर्यान बुडत म्हूण आतां भय. प्रुडंटा खातीर दिशान परब.